वो तो सांतिस्तेव आखाड्यावेलो माकड. फाटले वर्सभर जाले तो गांवांत आसा. पयले स म्हयने तो कोणाक कटकट नासतना, कोणाच्या वाटेक वचनासतना भोंवतालो. लोक ताका येतना वतना केळी आनी बाकीच्यो गजाली खावंक दिताले. त्रास नाशिल्लो. मात हालीं 5-6 महिने जाला तो चाळावला. तो माकड गांवचे म्हशीं बरोबरूय भोंवता. सद्याक माकडाक चुकोवंक लोकांक ताचो टायम टेबल पळोवन घरांतल्यान भायर सरचें पडटा. मॉर्नींग सकाळीं 8:00 वयता तो. म्हशी सोडटा न्हू, म्हशी कडेन 8:00 वयता तो. 8:00 म्हणटगीर एक वर लागता तेका थंय पावता. 9 म्हटल्यार आमकां क्रॉसींग करपाक त्रास जाता. मागीर दनपारचो 12:00 येता तो. 12-1 म्हटल्यार आमकां परत त्रास जाता येवपाक हांगा. इवनींग 4:00 सुट्टा परत म्हशी, तेंच्या वांगडा वयता तो. 4-5 परत त्रास जाता. आनी मागीर सांजो 6:30-7:30 परत येवपाक त्रास जाता. 4 टायम आमकां दिसभर त्रास जाता. टायमींग वयचें पडटा हांगल्यान. माकोड गेलो हांगल्लो, माकडा फाटल्यान माकड 1 वर लागता तेका वयपाक थंय वाटी वयल्यान. अशें 1 वर जालें आमकां भायर सरचें पडटा. आमचें काम उरता हांगा. हो माकड आतां गाडयांचे फाटल्यान लागता. चालीर आशिल्ल्या गाडयेचेर लोकांचेर उडक्यो मारता. आनी आमी जेन्ना गाडयो घेवन वयता न्हू, गाडी दिसली न्हू, फाट केली न्हू, पूण गाडी मेळून तेजे फाटल्यान उडक्यो घालता तो. आनी फाटल्यान तुका डॅमेज करता तिका. 10-15 जाणांक अशें एटॅक केल्ल्या, स्टिचीस पडलेले आहा तेंकां. एकलो आमचो 6 महिने आयलो तो घरा कडेन आहा तो. हांव माशेलान येतालो म्हज्या फ्रेंडाक मेळपाक. आमच्या घरा फुडसून हांव गाडी काडटा आसतना फाटसून येयलो आनी म्हाजी उडकी घातली गाडी चलयता गाडयेर. म्हाका डाग आनी हांव 2 महिने घरा कडेन न्हिदून काडलें. हें म्हाका त्रास जातालो भरपूर. म्हाका हांवें फॉरेस्टवाले येयल्ले काम सोडलें जाय, म्हाका कामां वचून गांवान आसलो. फॉरेस्टवाले येयले हांवें धरून व्हरना, थंयच गेले ते धरून आसतना. हांव टिचर, हांव स्कुलाक जेन्ना पावणे 8:00 सुमार वचपाक भायर सरलो जाल्यार तो एकटो ते पुलाचेर सायडीक बसलेलो. आनी जालें कितें जाल्यार 2 दीस पयलीं म्हाजे धाकटे चुडो आसा आनी बायलेक घेवन वयतालो न्हू. हांवें बायलेक दाखयली आनी भुरग्यांक दाखयलें की बाबा मंकी म्हणून, माकड माकड म्हणून. तेणें म्हाका नोट डावन केलो आनी हांव दुसरे दिसा वयतालो पळय, तेणें म्हाजेर एटॅक केलो. एटॅक करना हांवें स्पिडीन जी गाडी चलयली पळय तो हांव वाटावलो आनी फाटल्यान उडी पडली. परत ह्या बाजून येयलो, दुसऱ्या बाजून येयलो, परती उडी मारली. आनी मागीर रस्त्याक न्हू, ह्या आमच्या पुलाक न्हू खड्डे पडलेले आहा. त्या खड्ड्यान साकून जसे हे करता, स्टंट करता जे फिल्म स्टार एक्टर्स, त्या तरेन म्हाका वयचो पडला. व्हडल्या व्हडल्यान बोबाळ घालचो पडलो जेणे करून तो फाटी वयचो म्हणून. इतको म्हाका सारको दहशत केलें तेणें सारकें. जर तेका पयलो तर तिडकीन न्हू, तो रोखडोच परतो एटॅक करपाक सुरू करता. आनी हांव डेली हॅल्मेट घालून वयता तेका लागून, म्हणजे म्हाजी फेस तेका दिसूंक येना. कोणे लोक परकी लोक येता वयता न्हू हांगासर गांवांत, तांकां वांगडा खबर आसना. आतां आमकां सगळ्यांक खबर आसा की माकडाक पळोवन येवचें, माकडाक सारको पळोवन हें करून येवचें म्हणून. परकी लोक येता, परकी लोकांचे अशें तर झडप घातली, कोणाक त्रास जातले अशें जायते जाणांक जाल्यार त्रास. जायते जाण पडल्या मोटरसायकल अचानक जाता न्हू, ते फाटी येता आनी हें करता धांवन, फाटल्यान धांवन येता आनी तेजे फाटीर उडी मारता, तेका बसके घालता. आनी हे म्हाज्या चेड्याकूय तेणें असोच बसके घातले. एक पळय हे मेडिकलांतसून तेणें इतली इंजेक्शन घेतलेलें आसा. भुरगे इस्कॉलाक वताले तेन्ना भुरग्यांनी माकडाक पळयलो. माकडाक पळयलो म्हणटकच भुरगीं माकडां पळोवंक लागली. तेन्ना माकडान एका भुरग्याचेर इस्कॉलाच्या भुरग्यांनी उडी मारली. खरेंच म्हाका हें दिसलें, राग कसो येयलो, हांव तेका मारतलो म्हणून. हांवें कितें केलें, भुरग्यां सांगलें तेका चावी नाका म्हणून. सगळ्यांक त्रास करता भुरग्यांक येता वयताना. भुरगीं भितात इस्कॉलाक वचना. आयज आमचो तिकून आमचो धाकटो बाबा आसा, तो म्हणटा इस्कॉलाक वचना म्हणटा माकडाक लागून. लोकांनी फॉरेस्टाक सांगून जालें. फॉरेस्टाचे ऑफिसर 2 दीस गांवांत पासय मारून गेले. माकडाच्या फाटल्यान भोंवले, मात तांकां ताचो बंदोबस्त करपाक जमलो ना. माकडाक गांवांतल्यान एकदाचो वराद म्हूण लोक मागतात. खूब दीस जाले आमी फॉरेस्टाक कंप्लेन केल्ली. आमी पयलीं फॉरेस्ट 1-2 दीस येयले आनी गेले. आतां ह्या फॉरेस्टकारांक खबर आहा आतां माकूड हांगा आहा तो म्हणून. 2 दीस येयले गेले, हांकां माकडाक धरूंक जायना. हांकां फॉरेस्टकारांक फक्त गोवर्मेंट हांकां पयशेच दिता, फक्त पेमेंट घालता. थोडे कामांक वयपाचे आहा ते लेट पडटा, सगळ्यांक त्रास जाता. तेका लागून हांव रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटा कडेन मातशें माकडाक धरून व्हरचे. गव्हर्मेंटान हेचेर तात्काळ एक्शन घेवची आनी तेका हांगल्यान हाकलून घालचो. आमकां खबर आसा मेनका गांधी आहा पळय, ती जनावरांक मारूंक जायना म्हणटा. आमी तेका मार म्हणिना, पूण आमकां हो डेंजर आसा पळय. ही फॉरेस्ट मिनिस्टरा कडेन पर्यंत तुमी पावया ही केस आनी हेका हांगल्यान तात्काळ हांगल्यान व्हरोन आमची हांगा हेजे कडेन सुटका करची. ह्या माकडाक आमची सांगपाची आमचे मातशे वाड्याक एक भंडे आसा मृतकोच कोण म्हणटा. आरे रे बाबा रडटा तशें करूंक जाय, फावना पयलेच कितें उपाय काडूंक जाय मेलो म्हणटच उपाय काडूंक जायना. म्हणजे आमचे मागणें सगळे गांवचे भावाचे, ताका पयलींच कितें धरात, मनीस मृतकोच व्हरूं नाकात, आदींच ताका धरून व्हरात.
हे अशें नांव जावचें. आमी एकदां दिली रिटर्न कंप्लेन दिल्ली तेजी तेंच्या हेका डिपार्टमेंटाक, ते येयले एकदां व्हरपाक, मागीर तेंकां ती प्रयत्न जावंक ना तेंचे कडेन धरपाक. ताका धरून वचो अशी आमची मागणी आसा. कित्याक सांग पळया, लोकांक त्रास जाता, कोण भुरगीं आसता ल्हान पागडे भुरगीं आसता गेल्लेली, चक्कर पडले एक्सिडेंट जाले जाल्यार ते जातले. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर विवेक प्रभू.